वतीत आसा आनी लेडीजां खातीर बिकॉज थोडे आसा तांकां अवेरूच ना म्हणजे एज्युकेटेड आसा तांकां अवेर म्हणजे अनएज्युकेटेड आसा तांकां अवेरनेस ना म्हणजे ती आमच्या वांगडा कितें करतले ते सो एक्चुली मुवी बरी आसा आनी आमकां सगळ्यांनी आवडली थँक्यू केरळा टू खूब बरी आसा आनी खुबशे थिंग्स आमकां शिकपाक मेळ्ळे रियलायज जालें सगळ्यांनी पळोवपाकूच जाय खूब बरी आमी सगळे आमी सगळ्यांक हें केलें पळयात थँक्यू सो मच भैया फॉर दॅट आनी खूब पळयतात जाल्यार अशें रिलीजन अशें कांयच खूब धरना जाल्यार हय करून पळोवन करात मातशें अशें आनी इवन तितून स्टोरी दाखयला ती सुद्दां बरी आतां रिलेटेबल आनी टीनेज गर्ल कशी फॉलो करता देन एज ग्रुप सो बेसिकली बॉयज बी तशेंच आसता लायक कन्वर्ट करपाची गरजूच आसता एक लोक करता जाल्यार डायरेक्ट लग्न जावपाचें कन्वर्ट करपाचो प्रॉब्लमूच ना फर्स्ट ऑफ ऑल हांव संगीत बाई सराक थँक्यू म्हणपाक सोदता कारण ताणें आमकां केरला स्टोरी म्हणपाक चान्स दिलो आनी सेकेंड म्हणल्यार हांव जे आयज ताची चोडवां आसा जी कॉलेजी पळयता स्कुलान वयता तांकां सांगूंक सोदता की जे स्पेशली जे मुस्लीम चेडे आसा तेंच्या भानगडीन पडचें कारण तेंचो मेन एम म्हणल्यार होच आसता की तांकां मोगांक हें करून कन्वर्ट करचें तांकां फसोवन आपल्याची रिलीजन कन्वर्ट करपाक लावचें सो हांव तितलेंच सांगपाक सोदता आनी ऑल्सो आनी लास्ट हांव सगळ्यांनी एक सांगपाक सोदता की ऑल इंडिया सगळ्या सारकीच आसता सगळ्यांक महिला दिनाच्यो शुभेच्छा आयज महिला दिनाच्या जागतीक महिला दिनाच्या निमतान आज केरला स्टोरी 2 हे पिक्चर दाखोवपाक लागून आमच्यो ह्या भागांतल्यो चडांत चड चलयो आमी तांकां दुर्गा म्हणटा दुर्गांनी हें पिक्चर मुद्दम पळोवचें म्हणून तांकां लागून हाडलें बाकीचे कार्यक्रमांनी करपाक जाताले पूण तेजे पेक्षा आमी कार्यक्रम केले तेजे पेक्षा जागृती जावप चड इम्पॉर्टंट आनी केरला स्टोरी हें असली मुवी आसा की तितूंतल्यान आमचे कडेन कितें फुडें चूक जावंक शकता आनी समाजा खातीर ही चूक कितली मारक पडूं शकता हें समजता अश्यो एक स्टोरी आसा त्या केरला स्टेटीन चडशे त्या कासारकोड ह्या जिल्ल्यान की ठरोवन चलयांक फसयल्ले वता आनी म्हणजे तुमचे देवान कितें दवरलां अंधश्रद्धा तुमच्या देवान भितर कांय ना आनी आमच्या देवाचें कशें बरें आसा हें अशें फुसलावन सगळ्या चलयांक मोगाचें हें दाखोवन तांकां आपल्या धर्मान ओडप आपल्या धर्माच्या हितून भितर घेवप आनी तेजे नंतर तेंचे बरोबर लग्न करप आनी मागीर फसोवप अशें कितल्योश्यो गोश्टी ह्या केरला स्टोरीन फाटल्या आमी एक भागान पळयल्यो आनी दुसऱ्या भागान आमकां जो बरें स्वता एक्सपिरियन्स करना तो बरें त्यो कळना आमकां तेजी अनुभुती येना म्हणून हे मुवी पळोवपाची गरज आशिल्ली म्हणून महिला दिनाच्या निमतान जागृती जावची म्हणून सगळ्या हांगच्या दुर्गांक आमी हे पिक्चर दाखोवपाचो ठरयलें जितूंतल्यान जागृती जातली परत अशें केन्नाच केरला ज्यो चलयो फसल्या हितून तेजे नंतर भायर काडले खुबश्या जाणांक पूण परत अशें केन्ना जावचें न्ही गोंयांत तरी जावचें न्ही म्हूण आमच्या सायडींतल्यान बजरंग दलाच्या सायडींतल्यान एक बारीकसो प्रयत्न आसा हितूंतल्यान महिलां भितर जागृती जावन अशें केन्नाच कोणी जर आपल्याक फसोवपाक येता तितूंतल्यान कशे त्यो ट्रिक्स वापरता आनी हेच केरला स्टेट आशिल्ली तितूंतल्यान आयसीस म्हणजे इराकाक जेन्ना आतंकवादी संघटना जॉयन जावपाक लागले तेन्ना हांगच्यान भुरगे गेल्ले म्हणजे ह्या स्टेटीन देश विरोधी कामां कारवाय करपा खातीर तरेतरेच्यो एक्टिविटीज चालू आसता तितूंतली एक लव जिहाद आनी ते लव जिहादाची प्रकरणां इतलीं फुडें वयर आयलीं आनी कितल्यो भितर चलयो फसल्यो अश्यो चलयो परत आमच्यो खंयच्योच फसच्यो न्ही भारताच्यो हिंदू चलयो फसच्यो न्ही म्हणून हें पिक्चर पळोवपाची गरज आसा म्हणून मुद्दम हांकां दाखोवन हाडलें तितूंतल्यान जागृताय जातली आनी महिला दिनाच्या निमतान जागृताय जावन प्रत्येक बायलेन प्रत्येक भुरग्यान ही जबाबदारी घेवची पडटली आनी त्या पिक्चरांतल्यान प्रेरणा घेवन ही जबाबदारी घेतल्यान खंयचीच चली हेजे नंतर ते मोगाचें आमीश दाखयता आनी मागीर फसयता आनी धर्मान ओडटा आनी अशें करून धर्मांतरण करून कितें कोण बरे भशेन मोग भितर आसत ना हितून ते 4 लग्न जाता आनी ह्यो चलयो वचून थंय फसता तांकां बुरका घालपाक लायता हितून धर्माचें देवाचें कांय नासता हितून धर्मांतरण करून डेमोग्राफी चेंज करप होच तेंचो मेन हेतू आसा आनी हितून आमचे भुरगीं आमची चलयां
फसची न्ही म्हणून हो आमी आयज पिक्चर दाखयला. सगळीं भुरगीं म्हणजे अख्खो थिएटर फूल आसा. महिला दिनाच्या निमतान सगळ्यांक जागृताय जातली अशी अपेक्षीत धरता आनी प्रत्येकानी हो मुवी पळोवचो आनी हितूंतल्यान कितें तरी घेवची. संकेत, महिला दिनाच्या निमित्तान जो आयज तुमी पिक्चर दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा पळय, कसो रिस्पॉन्स आसा महिलांचो किंवा चली भुरगेचो तुमकां मेळ्ळो आयज? आमकां पयलीं खबर नाशिल्लें कित्याक खूब कडेन कार्यक्रम आसा म्हणटकीर आमी थिएटर बूक केलें. हांगा कॅपेसिटी 100-110 कितें तरी कॅपेसिटी आहा. हो फूल जालो आनी आमचे कडेन ऑप्शन नाशिल्लें कित्याक आमी एकूच थिएटर बूक केल्लो. आनी पूण रिस्पॉन्स असो आशिल्लो की खूब जाणांक हें पळोवपाचें आशिल्लें. खूब जाणांनी एडवर्टायज पळयल्लो, बारीक बारीक टिजर पळयल्ले. तितूंतल्यान लक्षांत येतालें की हो मुवी कितलो आपले प्रत्येक भुरग्याक, चलयेक, बायलेक दाखोवप हें कितलें इम्पॉर्टंट आशिल्लें हें सगळ्यांक दिसतालें. पूण खूब जाणांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळनाशिल्ली आनी आमी तो फुडाकार बजरंग दलान जो घेतलो तितूंतल्यान इतलो रिस्पॉन्स आसा की आतां सद्या थिएटर फूल आसा. तेजे भायर बेश्टे खूब जाण बसल्या आनी हो मुवीचो आस्वाद घेता. आनी एक हें आला की बजरंग दलान हो जो ऑर्गनायज केला हेजो तुमी स्पेशली हो दवरला बायलां खातीर, हो फक्त खंयची तुमची मतदारसंघां मर्यादीत आसा कुडचडे आसतलो? कारण विशय असो आसा की संकेतान आमकांय दाखयचो असो आतां सद्याक चर्चा आयला. ना, तसो कोणाक आमी बंधन ना. आमी सगळे तरेचे कुडचड्या वयले आसा, सावड्डेचे, सांग्या वयले कोण येता तांकां. आमी जनरल बजरंग दल म्हणून काम करता आसतना आमी राष्ट्र म्हणून काम करता. तितून हांगा कोण लागीं कोण आसा तितून कुडचड्या वयले, सांग्या वयले, सावड्डेचे कोण आसा ही सगळीं जाण दुर्गा म्हणून आमकां दिसता की हिंदू हिता खातीर ज्यो आमची विरोधी लोक कारवाई करता तेज्या विरोधान म्हणून आमी हांकां जागृताय करपाची गरज आसा. सो जागृताय करता आसतना अमक्या भागांतले चलयांक करपाचें अशें नासता. आमी गोवा विभाग बजरंग दल म्हणून काम करता आसतना खंयचेय कोण आसा तेंच्यांनी ह्या मुवीचो आस्वाद घेवचो अशें म्हणून विनंती केली. तितूंतल्यान सगळे कडले हांगा मुवी पळोवपाक आयला. ना, कांय लोकांची अपेक्षा आसा की संकेतान परत एकदां शो जो आसा दाखोवया. लोकांनी म्हाका आमकां सांगलें आनी रिस्पॉन्स जर तसो आसा जाल्यार आनी स्पेशल स्क्रिनींग करपाक जाता.